रवींद्र भवन हांचे जोड पालवान आज एक योगा अवेरनेस कॅम्प हांगा ऑर्गनायज केल्लो आनी हांव मना काळजांतल्यान गोवा बोर्ड ऑफ होमिओपॅथी आनी हांव देव बरें करूं म्हणटा की तांचोय बी एक सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी अशी धरून एक सगळ्या कडेन योगाचे अवेरनेस करचें हाचें तांच्या मनान आशिल्लें आनी आज तांणी एक बरें रितीन भुरग्यांनी आमी पयलीं की 100 भुरगीं हांगा योगा करतालीं आमी स्वता योगा केलें आनी योगा कित्याक बरें हें आमकां चड सांगपाची गरज ना। आमच्या ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदी हांवें म्हाका दिसता पुराय भारताकूच न्ही पुराय जगाक एक गिफ्ट दिल्लें आसा आनी त्या खातीरूच 21 जून हो आमी इंटरनॅशनल योगा डे म्हणून मनयता। योगा हें भारता खातीर नवें न्ही, भारताची परंपराच योगा आसा आनी योगा आयच्या म्हणजे आमचें फास्ट पेस्ड लायफ स्ट्रेसफूल लायफ हातूंत भितर कित्याक गरजेचें आसा हें आज हांगा एक्सप्लेनूय केलें गेलें आनी आमकांय खबर आसा आज आमी जरी एक फास्ट पेस्ड लायफान वता आमची लायफस्टायल चेंज जाल्यात आमच्या बॉडीक एक्सरसायज ना सो नियमीतपणे एक 20 मिनटां नाल्यार अर्दवत आमी घराच कडेन योग केलो जाल्यार तातूंत भितर मल्टिपल बेनिफिट्स आमकां दिसून येता आनी आज आमी जेन्ना पळयतात की धाकट्या भुरग्यां पासून एक डिप्रेशन येवप ह्यो गोश्टी जाता कॅन्सराचें प्रमाण वाडलां हेल्थाचें दुयेंसां वाडल्या एक बारीकशी गोश्ट आमी सपोज सगळ्यांनी नियमीतपणांनी केली जाल्यार म्हाका दिसता हाका पयशेय लागना म्हणजे ब्रिदींग कशें करप नाल्यार हें कशें करप साद्यो टॅक्निक्स आसनां कशीं करप आनी प्रत्येक आसनाक एक सायंटिफीक रिजन आसून तें खंयच्या पार्टाक बरें पडटा हें आमी पळयतात आनी आज खूब बरें दिसता की जेन्ना पासून ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान 21 जून हो इंटरनॅशनल योगा डे म्हणून केला भारत देशभरान एक वेगळेंच एक चैतन्य निर्माण जाला आनी प्रत्येक कडेन आज आमी पळयतात दोतोर म्हणजे आज दोतोरांनी होमिओपॅथीक दोतोरांनी एक इनिशिएटीव घेतलो कोण बिजनेसमॅन घेता थोडे लॉयर्स घेता थोडे सोशल ऑर्गनायजेशन्स घेता आनी फिट इंडिया कशी जावची नाल्यार हेल्थी इंडिया कशी जावची बरी इंडिया कशी जावची हाचो सगळ्यांचो प्रयत्न आसा। हांव सगळ्यांक मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा। जयंत जाधव जो आमचो रवींद्र भवनचो चेअरमॅन आसा ताकाय देव बरें करूं म्हणटा। एक बरो उपक्रम तांणी आमकां हांगा करपाक दिलो आनी अशेंच आमी सगळ्यांनी मेळून म्हणजे योग करचो आनी निरोगी रावचें। देव बरें। चेअरमॅन ऑफ द गोवा होमिओपॅथिक बोर्ड आज हांगा योगा डे सगळ्यांकूच खबर आसा। योगा डे 21 जून ऑल ओवर द वर्ल्ड सेलिब्रेट जाता। आमी हांगा रवींद्र भवनान सगळे वास्कोचे होमिओपॅथिक मेडिकल कावन्सिलाचे मेंबर्स आनी हांगाचे सगळे वास्कोचे स्पेशली विथ दाजी साळकार डिस्पायट ऑफ हीज बिजी शेड्यूल आसपण जे मिटींग आसतना सुद्दां सीएमा कडेन ते मुद्दम हांगा येवन आनी आमच्या फंक्शनाक हजेरी लायली तेन्ना तांकां मनांतल्यान हांव देव बरें करूं म्हणटा। Urban Health Center Vasco HO. I am thankful to Daji Sarkar, MLA of Vasco, Mr. Shami Shalkar, then the homeopathic board, Bipin Sarkar and Dr. Rajan Kanikar and Ravin Bhavan, chairman, Mr. Jayant. We are celebrating here the Yoga Day. As you know, health is not only physical and mental health, it is also emotional, and yoga helps us in maintaining all these three parameters in a balanced way. It helps us physical health as well as mental and emotional health. As you know, this yoga is an ancient Indian activity which not only stretches our body and mind, it also relaxes our emotional well-being and helps us to keep our emotional well-being. We also had a plantation day. As you know, the plants are very much required in getting our environment clean and giving us a good oxygen supply. So we had a plantation day also along with this Yoga Day celebration. नमस्कार। योगा डे निमित्तान आयज आमी हांगा रवींद्र भवना एकठांय जाला। आमचे आमदार श्री दाजी साळकर, नगरसेविका शमी साळकर, अमय चोपडेकर, डॉक्टर अवधी, डॉक्टर साळकर, डॉक्टर महात्मे, डॉक्टर काणेकर हे गोवा बोर्ड ऑफ होमिओपॅथी आणि अर्बन हेल्थ सेंटर ह्या सगळ्यांनी मिळून आणि म्युनिसिपल हायस्कूलच्या भुरग्यांनी मिळून आज योगा सेशन हांगा केला। हांगा नायर सर आमकां सगळ्यांक गायड केला। आमचो सगळो रवींद्र भवनाचो स्टाफ आसा। खरें म्हटल्यार रवींद्र भवन दररोज हांगासर स्पेस दिल्ली आसा अनेक जाण योगा करतात। हांव आतांय नायरांचे कडेन उलयतालो जर तुमकां रेग्युलर हांगा सकाळच्या वेळार योगा करूंक जाय जाल्यार आमी हो स्पेस अवेलेबल करा। आर्ट, कल्चर, म्युझिक, ड्रॉइंग हेज्या बरोबर आमचें हेल्थ बरें रावप हें चड गरजेचें। आमचे आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजींचो उलो मारलो आनी आमी सगळ्यांनी आयकलो आतां इंटरनॅशनल योगा डे जाल्लो आसा। वर्ल्डभर जगभर योगा करता। योगा आयज आमची काळाची गरज आसा आमच्या स्ट्रेस लायफान।
ह्या खातीर डॉक्टर अवधी काणेकर आणि बिपिन आणि डॉक्टर महात्मे बोर्ड ऑफ होमिओपॅथी यांचे आभार मानता, आमदार दाजी साळकारांचे आभार मानता की ते आयले आणि हांगासर योगाक आमकांय एक जागो एक चान्स दिलो म्हणून. देव बरें करूं. वंदे मातरम.